ते दोर्याच्या पेलेतोडी जेरा जानाच्या मुल्कांत पावले आनी जेजू होड्यांतलो भायर सोदतूच मेलो आत्मो बसलेलो एक मनीस समाधींत मदलो भायर सरून रोखडोच ताका मेळूंक आयलो. ताणें समाधीन मोदें आपलें बिराड केल्लें आनी सांकलींनी लेगून कोणाच्यान ताका बांदूंक जायनासलें, कित्याक सबाळ पावटी ताका कोड्यांनी आनी सांकलींनी बांदलोलो. पूण ताणें सांकली तोडल्यो आनी कोडे मोडून उडयले. कोणाच्यान ताका दमावूंक जायनासलो. सगळ्या वेळार दिसाचो तसो रातचो तो समाधीन मदें आनी दोंगराचेर आसतालो आनी हुयाले मारून आपणाकूच फातरांनी गावे कोत्तालो. पयस तावन जेजूक पळोवन तो धांवून आयलो, ताच्या मुखार सोपोटलो आनी व्हडल्यान बोब मारून ताणें म्हणलें, जेजू बोव त्या देवाच्या पुता, म्हजे कडेन तुका कसलें काम आसा? देवाच्यान तुजे लागीं हात जोडून मागता, म्हाका दोगदाय नाका. कित्याक जेजू ताका म्हणटालो, मेल्या आत्म्या ह्या मनशा वेलो भायर सोर. आनी जेजून ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी ताणें ताका जाप दिली, म्हजें नांव लोस्कोर, कित्याक आमी खूब जाणां आनी आपणा मुखार भायर घालिनाका. म्हणून तो ताजे कडेन लालेवन मागतालो. तोय दोंगरा लागीं दुकराचो एक व्हड हीण चलतालो आनी देंवचार ताजे लागीं अशें मागूंक लागले, आमकां त्या दुकरांनी धाड, तांचे भितर आमकां रिगुनी. जेजून तांकां रोजा दिली आनी ते मेले आत्मे भायर सरून दुकरांनी रिगले आनी सुमार 2000 दुकरांचो तो आख्खो हीण कोडश्या वेळ्यान दोर्यान शेवटलो आनी बुडून मेलो. तांचे राखणे पळोवन गेले आनी नगरांत आनी खेडे गांवांनी तांणी ही खबर कळीत केली आनी लोक कितें जालें तें पळोवंक आयलो. आनी जेजू सोशी येवन देंवचार कोश्टवतलो तो मनीस म्हणगे जाचेर लोस्कोर बसलोलो तोच आंगावली न्हेसून आनी तकलेन साळको जालो थंय बसलो तो पळोवन ते भियेले. तांणी देंवचार बसलेलो कितें घडलें आनी दुकरा विशीं कितें जाल्लें तें देखलोले तांणी हेरांक सांगलें. तेन्ना तो लोक आपल्या मुल्कांतलो भायर सरून वच म्हूण जेजू कडेन मागूंक लागलो. आनी तो होड्यार चडटाना देंवचार बसलोलो तो मनीस आपणाक तांच्या सांगाताक रावूंक दी म्हूण मागूंक लागलो. पूण जेजून दिलें ना आनी ताका सांगलें, तुज्या घरा आनी तुज्या लोकांशी वच आनी सर्वेस्परान तुज्या खातीर केद्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यात आनी कशी ताणें तुजी दया केली तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा खातीर केद्यो व्हडल्यो करुण्यो केल्यो त्यो 10 नगरांच्या मुल्कान परगटूंक लागलो आनी सगळीं अजाप जातालीं.